Heavy rain hasn't even arrived, yet parts of Panjim's much publicized smart city infrastructure are already showing signs of stress. A road cave in at Santanez and a damaged manhole cover near a Panjim police station has sparked fresh concerns over the quality of work carried out under the smart city mission and whether public money is delivering lasting results. A road cave at Santanez and a broken manhole cover on the footpath near the Panjim police station, both pointing to the same uncomfortable truth. Infrastructure work executed under the Smart City mission in Goa is showing signs of serious structural failure in less than a year of completion. The Santanez cave-in particular raises serious concern. Road subsidence of this nature is typically caused by poor compaction of backfill material after underground utility work, inadequate sub-base preparation, or the use of substandard construction materials, all of which fall squarely under contractor responsibility and civic body oversight. हे तुम्ही पळयतात सांतिनेज आयज सकाळी सांतिनेज जे SBI ब्रांच आसा थंयसर आयज एक स्मार्ट सिटीचो रोड केवीन जालो. हांगासर आमी पळयतात देट 2 वर्सां जाली स्मार्ट सिटीन काम करून सोडलां आनी हांगासर तुमी पळयतात की 2 वर्सांनीच हांगासर रोड केवीन जावपाक लागला. कशे तरेन हे केवीन जाला तुमी पळया. आतां हांगासर असो प्रश्न जाता की स्मार्ट सिटीन आख्खे पणजे भर रोडांची कामां केल्यान, फुटपाथांची कामां केल्यान ही आतां उरतली काय ना, कित्याक हांगासर एक 1.5 ते 2 वर्सांच जाल्या स्मार्ट सिटीन हांगासर काम केल्लेलें आनी रोड्स हांगासर केवीन जावपाक. आनी दुसरें आमी पळयलां की आतां पुलीस स्टेशनाच्या फुडल्यान जो चेंबर आसा तेजी क्वॉलिटी दाखयला तुमकां. थंयसर कोणाचो पांय मोडोन थंयसर एक वाज दवरला, थंयसर कोणाचो पांय वचोन कशें तें मोडों शकता. थंयसर ती क्वॉलिटी ऑफ वर्क आमकां स्मार्ट सिटीची दिश्टी पडना. हांगासर तुमी पळयता हो रोड कसो तरेन केवीन जाल्लो आसा. अशेंच मातशें फुडें गेले जो वोड आसा थंयसरूय रोड केवीन जावपाक लागलेलो आसा. सो हांगा क्वॉलिटी ऑफ वर्क आनी जे काम जे कॉन्ट्रॅक्टरांनी आनी इंजिनियरांनी सुपरवायज केला काय ते बऱ्या भशेन केला तेंच्यांनी, काय लोकांचो पयसो तसोच वेस्ट केला तेंच्यांनी. हांगा 1.5 ते 2 वर्सान हांगासर बेश्टे रस्तेच हांगासरले केवीन जावपाक लागता. एक कित पर्यंत CCP आनी स्मार्ट सिटी पणजेकारांक जाप दितली जे क्वॉलिटी ऑफ वर्क जेन्ना आमी म्हणटात. कित्याक 1.5 ते 2 वर्सांनी हांगासर डायरेक्ट रोडूच एक धाकटोय न्हू एक बरो व्हडलो पोर्शनूच केवीन जाता हांगासर. हे सगळें जाता पणजेच्या स्मार्ट सिटीनूच. आनी अशें न्हू की हे रोड हे कशें हे रेजिडेन्शियल एरियाज आसा, बिल्डिंगेक एक्सेस येवपाक वचपाक. आतां समज हांगासरल्यान फायर एंड इमर्जन्सी सर्वीस वा एम्बुलन्स हांगाल्यान वचोंक जाय, हेका लागून जे हे रोड केवीन जाता तेका लागून हे ट्रॅफिक कंजेशन हांगासर जातलें. जे इमर्जन्सी गाडयो जेन्ना हांगाल्यान वयतल्यो, रेजिडेन्शियल एरियाक हांगासर त्रास जातले, कमर्शियल एरिया ही सगळे लोक हांगासर येता. पूण हे तरी आसतना हांगासर तेंचे कामांचेर कांयच कॉन्सन्ट्रेशन नासतना सुद्दां हांगाल्या तेंचे रोड केवीन जाता हांगासर. हे 1.5 ते 2 वर्सान कशे परिस्थितीन केवीन जाला ते पळया तुमी. The broken manhole cover near the police station on the footpath adds to the alarm. A manhole cover failure is not merely an inconvenience, it is a direct threat to pedestrian safety. A citizen, a child, or a commuter stepping onto that footpath risks serious injury or worse. The location, steps from a police station, raises an additional irony. Who exactly is keeping a watch? आयज सकाळी आमी पयली सांतिनेज SBI झोनल ऑफिसार थंयसर स्मार्ट सिटीच्या रस्त्याक बुराक पडलेलो आनी तसोच आमी आयज पेंजीम पुलीस स्टेशनाच्या फुटपाथार थंयसरूच आसा. आनी थंयसर आमी फुटपाथार जेन्ना चलोन वयता थंयसर आमी एक नजर आमची ह्या वाजाचेर पडली. ह्या वाजाच्या पोंदाक कितें आहा तें तुमी पळया. एक आख्खो हात तूं चलोन वयता समज फुटपाथा वयरसून जाल्यार तुजे पांय हांगासर मोडोन तुमचे कितें हाल जावपाक शकता ते तुमी पळोवंक शकता. हांगासर कोणे तरी बऱ्या मागप्यान हांगासर हो वाज दवरलेलो आहा. पूण हो वाज आतां आमी खबर काडली तेन्ना एक ऑलमोस्ट 2 म्हयने तरी कळोन येयला आमकां की हांगासर हो वाज हो बऱ्या मागप्यान काय पुलीस डिपार्टमेंट काय हांगासर डेली युजर जो फुटपाथ यूज करता तेणें दवरलो आसतलो. पूण हांगासर स्मार्ट सिटीचें काम जे स्मार्ट सिटीन जें काम केलां जे चेंबराची क्वॉलिटी तुमकां दाखयल्या आमी, ती चेंबराची क्वॉलिटी तुमी पळोवपाक शकता. हांगा स्मार्ट सिटीचें कितें काम केलां हेजो स्मार्ट सिटीक आमकां क्वेश्चन आसा की जो क्वॉलिटी ऑफ वर्क आसा स्मार्ट सिटीचो तो कसो तरेन लोकांक तेंच्यांनी बेनिफीट केला. हांगा रस्त्यांकूय बुराक पडटा. सकाळचे सांतिनेज ज्या वाठारान आयज आमी पळयतात
बुराक पडलो रस्त्याक हांगासर आतां फुटपाथ सुद्दां सेफ ना. The Smart City mission was sold to citizens as transformative urban infrastructure, roads that last, utilities that work, and public spaces that are safe and dignified. Funds allocated under the mission are public money, embossed with expectation of quality benchmark, third-party audits, and contractor warranties. With the southwest monsoon expected to make landfall on the Goa coast within weeks, the timing of these failures could not be more alarming. Monsoon rains dramatically accelerate subsurface erosion, saturate purely compacted soil, and stress drainage infrastructure. If these two visible failures are the tip of the iceberg, the rainy season may expose far deeper and far more dangerous cracks in Panjim's Smart City makeover. Dylan Rodriguez, Manish Parab, and Sanika Nagwekar for Goa 365.